बाबाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सगळे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकमत तुमच्या सगळे आसून तुमचे सगळे आसूं. आयचे मीस आलेक्स पिंटोच्या आत्म्याक भेटयता. मोगाच्यानो सोम्याच्या पुनर्जीवनपणाच्या संभ्रमान वाटेली जावन संतोषान ह्या देव मंदिरान सांगता जमल्या. पातकाच्या काळोखांत असलेल्या मनशा फुडाक एका रुखाच्या कुर्सा वयर आपलें रगत व्हरून कश्ट सोसून मरण पावल्लो जेजू पुनर्जीवन जाला म्हणलें सत आम्हा सर्वांक पास्कांच्या फेस्ताचो उगडास काडटा. आयची देवस्तुती आमी सर्वांनी जेजूच्या पुनर्जीवनपणान भागीदार जावन आपोवणें दिता. भावार्थाच्या काळजान आनी मनान आमी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक सोदया आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक साक्षी जावन जीव जाय अशी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानान मागया. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन पावते परिवार घेवचे खातीर आमची प्रार्थना ओळखून घेवया. हांव पाती सर्वोदया देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, तुजो ज्ञान सर्व सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून, वायट आदारून आनी वायट घडोवन हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या प्रसंगाक तुज्या सुदान संवकार मेरेन सगळ्यांक येतात निमगता आनी तुमकां भाव भयणीनो, तुजे खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोड परमेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. आमेन. Krista,
पवित्रात्म्या संगती देवा बापाची महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया. देवा, आमच्या सोडूनदारा तुझ्या एकल्याच पुता वरवीं मोनाचेर जैत व्हरून आयच्या दिसा तुवें स्वर्गीचो दारवंडो आमकां उगडलोय. त्याच्या जैतिवो पुनर्जीवपणाची भक्ती आनी नवाजेन आमी बरोवप केल्या. तर आतां तुजो पवित्र आत्मो आमच्या काळजांनी घाल आनी ताचे वरवीं आमची जिवीत उजवाडाचे नवे जिवीत जावं दी. आमच्या सगळ्यांक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेची तो जियेता रातूर चळयता सासणाच्या सासना. आमेन. धर्मदूतांक कृत्यान पुस्तकांतलें वाचप. तवळ पेद्रोन उलोवंक सुरू केलें. जुवावन स्नान परगटल्या उपरांत गालिलेयांत सुरू करून आख्या जुदेयांत कितें घडलें तें तुमकांच कळीत आसा. देवान कशें जेजू नाजरेनाक पवित्र आत्म्यान आनी पदवेन अभिशेक केलो हे विशांती तुमी आयकलां. तो सगळ्यांनी बरें करीत आनी देंवचाराचे पदवे खाल आसलेल्यांक गूण करीत गेलो. कित्याक देव ताचे सांगाता आसलो आनी जुदेवांच्या गांवांत आनी जेरुसलेमांत ताणें केल्ल्या सर्वांचे आमीच साक्षी. एका खुर्सार उमकळावन ताका तांणी जिवेशी मारलो. पूण देवान तिसऱ्या दिसा ताका जिवंत करून उठयलो आनी तो दिश्टीक पडोवंक निर्मिलें. सक्कड लोकांक न्हय पूण देवान पयलेंच नेमलेल्या साक्षीदारांनी म्हणजे आमी मात्र ताका पळयलो. देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत करून उठयल्या उपरांत आमी ताचे संगता जेवल्या आनी पियेल्या. आनी आतां देवान ताका जिव्यांचो आनी मेल्ल्यांचो नितीकर्त नेमला म्हण लोकांक परगट करूंक आनी त्या विशयांत साक्ष दिवंक जेजून आमकां ताकीद दिल्या. ताका सतमंतल्या सोमेस्तांक ताच्या नांवा मारिफात पातकांचें मोक्षाणें मेळटा म्हण सोमेस्त प्रवादी रुजवात दितात. देवाचें उतार हें. देवाचे उलोवकार. दिसवो सर्वेस्परानच केलो ह्या दिसा आमी संतोष उल्हास करुया. दिसवो सर्वेस्परानच केलो ह्या दिसा आमी संतोष उल्हास करुया. सर्वेस्पराक दिन वाचुया कित्याक तो बरो ताची विश्वासी दया सासनाक बाळता. तर इस्रायल ताका वाखणून म्हणो ताचो विश्वासी मोग सासनाक बाळता. देव सर्वेस्परानच केलो ह्या दिसा आमी
संतोष उल्हास करूया. सर्वेश्वराच्या उजव्या हातान जैत वेला, ताच्या उजव्या हातान महत्कार्यां चलयल्या. हांव मरचो ना, हांव जिवंत रावतलो आनी सर्वेस्पराची अद्भुत कार्यां वर्णितलो. देशो सर्वेस्परानच केलो, ह्या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलोलो फातर, जालो बांदप्यांचो मोल्या फातर. आपले सर्वेस्पराचे काम हे पळोवन आमी थटक जाल्या. देशो सर्वेस्परानच केलो, ह्या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. देशो सर्वेस्परानच केलो, ह्या दिसा आमी संतोष उल्हास करूया. दुसरे वाचप सा पावलून कोलोसैकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्त सांगाता जर तुमी जिवन जाल्यार तर सर्गीच्या वस्तूंचें जावन तुमचें अत्रे. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. संवसारी वस्तूंक गमन दिनासतना सर्गीच्या वस्तूंक चड मोल दिया, कित्याक तुमी मेल्यात. तुमची जिणी क्रिस्त सवे देवा थंय लिपून आसा. आमची जिवीत जावन आसा आसतलो क्रिस्त प्रत्यक्ष जातलो त्या वेळार तुमी ताची सांगाता महिमेन प्रत्यक्ष जातल्यात. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. सर्वेस्पराक जय जय alleluia. सर्वेस्पराक जय जय alleluia. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय alleluia alleluia. सर्वेस्पराक जय जय alleluia. सर्वेस्पराक जय जय alleluia. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय alleluia alleluia. सौम्या तुझे उतर बाळता, सासनिक जिवीतेला बैता. सौम्या तुझे उतर बाळता, सासनिक जिवीतेला बैता. मोगा माय पासांगी येमच्या, सर्वांक मोगान सांभाळता. मोगा माय पासांगी येमच्या, सर्वांक मोगान सांभाळता. सर्वेस्पराक जय जय alleluia. सर्वेस्पराक जय जय alleluia. सर्वेस्पराक जय जय, सर्वेस्पराक जय जय alleluia alleluia. सुबेस्पोर तुमच्या समय आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सौम्या. साकोळ्याच्या पयल्या दिसा
मागदालीची मरिया भोव सकाळी अजून काळोख आसतना जेजूच्या फोंडाशी आयली. तिणें समाधी वेळी हातून काडलोली देखली. देखून सिमोन पेद्रू आनी जेजू मोग कोत्तालो तो दुसरो शिश आसले थंय धांवून वचून तिणें म्हणलें, सोम्या समाधींतलो काडून व्हेला आनी ताका खंय घाला तें आमी नकळो. देखून पेद्रू त्या दुसऱ्या शिश्या बरोबर भायर सरलो आनी समाधानशी गेलो. ते दोगूय धांवून लागले. पूण तो दुसरो शिश पेद्रू परस बेगीन धांवलो आनी समाधीशी पयलो पावलो आनी वोड घालून ताणें जमनीर आसलेल्यो ओलयो देखल्यो, पूण तो भितर गेलो ना. तेन्ना ताचे फाटल्यान शिमोन पेद्रू पावलो आनी समाधीन भितर गेलो. थंय जमनीर ओलयो आसलेल्यो त्यो ताणें देखल्यो आनी ताच्या तकलेर घाल्लो तो रुमाल ओली सोरशी न्हय, पूण कुशीक कोणवळलो. तेन्ना समाधीशीन पयलो पावलो तो शीश भितर सरलो आनी ताणें देखलें आनी विश्वास दवरलो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे तो मेल्लेतलो जिवन जावंक जाय असलो म्हूण तें आजून नको आसलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकणे तुका ख्रिस्ता. टेन कमांडमेंट पिक्चर आमी पयला आसतलें. तुमी पयला टेन कमांडमेंट पिक्चर. तें कोणें काडलेलें तेजें नांव सेसिल बी डिवेल आनी हो मनीस डिरेक्टर आहलो, प्रोड्युसर आहलो, बरो भाग्यवान मनीस. तेच्या घरांत बरें जागो आहलो, बिल्डींग आहली, बंगलो आहलो, बिल्डींग बंगलो आहलो आनी तेच्या बंगल्या भायर भितर तेका एक स्विमींग पूल आहलो आनी त्या स्विमींग पुलांत तेजे लागीं 2 होडी आहली धाकटी. एका होडयेंत तो बसलो आनी भोंवती ह्या स्विमींग पुलाची झाडां आहली. म्हणजे थंडगार तो जागो आनी तो त्या होडयेंत बसून एक पुस्तक वाचता आनी पुस्तक वाचतना तेजी नदर ती दुसरे होडयेचेर पडटा. धाकटुली होडी आहली ती त्या होडयेचेर पळयता. तो ताका दिसता कितें उदकांतल्यान कोण भायर सरता. आपले इंग्लिशीन आमी म्हणटा बीटल, काव काया आसता इतले मोठे मोठे बीटल. ते भायर सरता. तो ताका पळयता आनी ते बीटल कितें करता, त्या होडयेचे सायडीक वचून चिटकता लागता. तो बघून तो वाचता आनी मागीर तो आपलो बूक वाचूंक चालू करता. पूण तेजी नदर फक्त तेजेर वयता थोड्या वखदान. कित्याक तितून कितें तरी जाता ताका दिसता. तो बूक बंद करता आनी तेजेर नदर दवरता त्या बिटलाचेर आनी ताका कितें दिसता. ती बिटल पयलीं चिटकोन हाडली पळय ती तेजी फाटली भाग जी आसा पोट तेजे ते बोटीक लागलेल्या फाटली भाग तो पळयता. तो वयल्यान पासून खाल पासून ती उकडटा फुट्टा आनी तो खूब उरता आनी त्या फुटल्या उपरांत तितूंतले भायर कितें सरता तो खूबच उरता आनी कितें भायर सरता बटरफ्लाय उडून वयता. तो चिंतून पडटा. ते बिटल आनी उदकांतले भायर सरून ते होडयेक चिटकले आनी होडयेंतले चिटकल्या उपरांत थोड्या वेळार सुकले आनी सुकल्या उपरांत फुटले आनी फुटल्या उपरांत भितर तितूंतलो जीव भायर सरलो. असलो जीव बटरफ्लाय, नवे जिवीत ते खिचे. तो बटरफ्लाय मेलो, तो बिटल मेलो, तो बटरफ्लाय कोण चिंतून जालो. इंग्लिशीन आमी म्हणटा another way of living. पयलो तो आसलो बिटल, आतां तो बटरफ्लाय जालो. म्हणजे म्हाका पावलो आमी आयज असो दीस दोत्ता वेगोचेर ताका म्हणटा
इस्टर जेजू मेलो आणि पुनर्जीवन जालो जायतो लोक मानिना अजूनही मानिना ना ताका चोरून येयलो आसतलो पण तेच्या शिश्यांनी ही स्टोरीज नाही सोडलेली आहे पण आम्ही भावण करता आम्ही मानता की जेजू ख्रिस्त परत मेलो पुनर्जीवन जालो आणि आयचे एव्हांजलान एक वस्त दिलेली आसा आमकां ती धाकटुली दिसता पूण पळोवंक येतात तितून खूब मिनींग आसा आनी ती वस्त म्हणजे तेन्ना ताणें फाटल्यान शिमो पेद्रू पावलो आनी समाधान भितर गेलो थंय जमनी ओली आसलेल्यो आतां तुमकां उगडास म्हणून जावं जेजू मेल्या उपरांत ताका कुसावलो काडल्या उपरांत तेजेर एक कुडको घातलो व्हडलो दोन फूट तुवें पयलो आसतलो न्हू आमचे गोजेरी केन्ना केन्ना आमी धरता आनी ते कुडके घालून जेजूचे बॉडीचेर आमी कुडका घालता ताका ओली आसलेल्यो त्यो ताणें देखल्यो पेद्रू पयल्यो ताचे तकलेन घातलेलो तो रुमाल ओली सोरशी न्हय आतां कुडा धरात बॉडीचेर आंगाचेर तेजेर कुडको घातलो आनी तोंडाचेर तेजेर रुमाल घातलो दोन कुडके एकूच दोन रुमाल घातलो ओली सोरशी न्हय पूण कुशीन कोणवलो इंग्लिशीन म्हणटा फोल्डेड आतां हांव विचारता तुमकां ही कित्याक पळय तेणें बरयलें न्ही आमकां जिवनान आमकां कितें सांगून फायदो कितें ते आमी जाणा तेजे कुडको घातलेलो तेजे आंगार कुडको घातलो ते तकलेर रुमाल घातलो तूं बरो आनी जेजू जेन्ना उठलो तो कुडको तेजो खाली पडलो जमनीर पडलो पूण तोंडाचो आलो खंय पडूंक जालो तूं पडोंक ना ताका फोल्ड केलो कणमळलो फोल्ड केलो कोणे फोल्ड ती संस्मणी आहा तो जॉन म्हणटा आमकां सांगूंक सोदता हितून एक संस्मणी आसा त्या टायमाच्या काळार जूच्या टायमाच्या काळार धोनी जो आसलो घराचो तो जॉनार बसलो तेन्ना सेवक तेजो आसलो तेन्ना त्या टायमार गुलाम आहले सर्वंट्स नासले आमच्या भशेन तेन्ना गुलाम आहले स्लेव गुलाम तो गुलाम त्या धोनी जेयता आसतना लागीं रावनासलो पयस रावता कित्याक धोनी जेयता आपणे दिसोन ताका डिस्टर्ब करूंक नाका तो लांब रावता आनी तो जेवण जाल्या उपरांत आमी कितें म्हणटा नॅपकीन घेता म्हणून जेयले आपण हात पुसून उरलेले कितें आसा तोंड पुसून ते नॅपकीन जो तो धोनी टेबलाचेर उडयले जाल्यार ती सिग्नल कोणाक त्या सेवकाक त्या गुलामाक की हांवें जेवण म्हाजें जालें म्हणजे आतां तुजें सगळें काडूं येता जाल्यार ताका काडूंक जायना धोनी बसलो टेबलाचेर तेन्ना कोणाक काडूंक जायना जेवण जालें म्हणजे तो टेबलार तो कुडको उडयलो म्हणजे तो धोनी सेवक जाणा की आतां हेजें जेवण जालें आतां म्हाजें काडूं येता पूण जो तो धोनी जेवण जालें ना तेचें आनी तेन्ना तो नॅपकीन फोल्ड केलो आनी दवरलो पूण तो कितें सांगूंक सोदता आपूण परतून येतो आपूण जेवण परतून येतो म्हणजे म्हाजें जेवण जावना ते सांगूंक सोदता जेवण आमकां जेजू जिवंत जालो जेजू मेलो जेजू जिवंत जेजू नव्यान येतलो हें आमकां सांगूंक सोदता आयचो हेवाचें व्हेरी डीप मिनींग आनी आमी हें वाचता दिसता आनी सोडून दिता तर आमी आयच्या फेस्ता दिसाक उगडास करता इट्स अ ब्युटिफूल डे आमी खुशाल आसा जीसस इज रिजन पूण उगडास धरून जावं तुमी करो तेचेर उगडास धरून जावी नॅपकीन इज फोल्डेड इन केप बिकॉज जीसस कमिंग बॅक परतून येता ते पासून आमी आमची तयारी धरूंक जाय तो केन्ना येत आयज फाल्यां परवा घालूं नाका पूण येतलो ती तयारी आमी धरूंक जाय सो हे फेस्ता दिसा आमी सुद्दां भोंवना की एक ती व्हडली तयारी आमकां करपाची आसा नाल्यार गडबडीन आमी मजा दिसता कित्याक हेचे फुडें म्हाका कितें जेजू परतून येतो तो हें आजचें शुभ वर्तमान घरा घेवन वयचें आनी उगडास धरप हें फेस्त व्हडलें खरें पूण जिवा उमकां सांगूंक सोदता उगडास धरा
पुतण्यो आनी त्या पासत आमी तेजी तयारी करूंक जाय. उबी राहा. आयज सोदपाक म्हणचे ना, आयज आमी ती प्रितीच्या भाव भयणीनो पास्काच्या गुटा वरवीं जेजू सांगता नवे जिणेची चाल आमी दवरचे खातीर ताच्या सांगता पवित्र स्नानांत आमकां निधी मेळ्ळी. ते पासत प्राचीन काळाची दळवण आमच्या पाडल्या उपरांत आमच्या पवित्र स्नानाच्या सोम्यार सोयतानाक आनी ताच्या कामाक पाठ करून आनी कातोलीक पवित्र सभेक देवाची सेवा चाकरी करून उतर दिवंक केल्ल्यो भासवण्यो आमी आतां नव्यान करुया. देखून सगळ्या काळजांत उतारून सांगात, सैतानाक तुमी पाठ करतात म्हूण होय आमी पाठ करता. आनी सगळे तांच्या कामाक पाठ करतात म्हूण होय आमी पाठ करता. आनी सगळे ताच्या बुलोवण्यांक पाठ करतात म्हूण होय आमी पाठ करता. सुपदवेदार देव बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक तुमी सत मानतात म्हूण होय आमी सत मानता. जेजू क्रिस्त ताचो एकूच पूत आंकवार मारीत हाण जल्मलो, ताणें कोस मरून सोंसलें आनी ताका निगी मेळ्ळो. तो मेळमध्ये जिवंत जालो, नव्यान जिवंत जालो आनी बाबाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोम्यांक तुमी सत मानतात म्हूण होय आमी सत मानता. बापा आनी पुता हाण उजवलेल्या आमच्या जीव देणाऱ्या पवित्र आत्म्याक तुमी सत मानतात म्हूण होय आमी सत मानता. कातोलीक पवित्र सभेक भक्ताचो एकठांय, पातकाचे भक्षणे, कुडीचें जिवणपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सत मानतात म्हूण होय आमी सत मानता. पूण आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान जल्म दिला आनी पातकाचे भक्षणे आमकां दिला. तो सोबोदेदार देव आमच्या सोबया जेजू क्रिस्ताचो बाप आबा सोयस्ताक सासणाच्या जिविताक आपल्या मोगान सांबाळून जेजू क्रिस्ता आमच्या सोबया वरवीं आमेन. प्रितीच्या भाव भयणीनो, जो भावाक आमी आतां कोटुंबला तो जिवितांत फळावूक आनी जीव आमकां देवाच्या आदाराची गरज. तर आतां भावार्थान कांय आमच्यो गरजो देवा कडेन आमी दवरुया. बापा, सगळ्या पवित्र सभेक जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या थंय बरोबसो दवरून कृपा दी म्हूण मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या सर लोकांनी मरणा उपरांत जिविता थंय सरकी पातयेनी दवरूंक आनी बरोशान भरिल्ली जिणी जियोवंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मागदिल्यांचे मुरये बरी हर एक आयतारा पुनर्जीवन जेजूचो अनुभव जोडूंक देव मंदिराक येताना उतरा रुपार उंड्या रुपार तुज्या पुताक पुनर्जीवन जेजूचो अनुभव जोडूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. पिडा अवघड अपाय मरण येताना पुनर्जीवनपणा थंय बरोबसो दवरूंक आनी आमचे कश्ट धैर्यान सोसूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. सोमेस इवाजनांनी आपल्या बऱ्या जिणे मुखान पुनर्जीवन क्रिस्ताक सगळ्या संवसाराक साथ दिवंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. एवकारिस्तीच्या मेजा बोवारी हजर जाल्ल्या आमी सर्वांनी पुनर्जीवनपणा थंय विश्वास दवरूंक आनी बरवशान भरिल्ली जिणी जियोवंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मागया आमी आमच्या खासगी गरजा बसोर. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. दयाल बाबा, बावाटात केलेली ही आमची मागणी आयकून घे आनी एका दिसा तुज्या पुताच्या पुनर्जीवनपणाक वांटो घेवंक सदांच आमी तयार आसूं आमकां खूब बेन म्हूण
हे आम्ही मागता ख्रिस्त आमच्या सोब्या वरवीं आमेन. सर्वेस्परा श्रेष्ठ रचना आमी तुका दिन वाचता तुजे उदरपणान तुवें आमकां दिलाय बाबा आमी तुका भेटयता तुवें दिल्यार तुमच्या देवा वांगडा केला तो आमकां जिविताचो उदो जातलो सासणेच्या ससनान देवाचे सर्वेस्परा श्रेष्ठ रचना आमी तुका दिन वाचता तुज्या उदरपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाखाचो सोरो आमी तुका भेटयता दाखोवन दिल्यार तुमच्या देवा वांगडा केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो सासणेच्या ससनान देवाचे म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सकल देवा बापाक मागता तसलें जावं म्हूण मागत हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकडे दिले अंत्यामध्ये पृथ्वीच्या आदारात सर्वेस्पर म्हणून घेऊ. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बाबा जेजूच्या मरण आनी पुनर्जीवनाच्या ह्या बलिदाना वरवीं तुजी पवित्र सभा नवो जीव आनी प्रसन्न घेवन वाडत वेता हे मनांत दवरून पास पळमेच्या संतोशान मरलेल्या काळजांनी ते आमी तुका भेटयता ख्रिस्त आमच्या सोब्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमच्या सोबे आसूं तुमचे सर्वेस्पर आमची काळजां उबारुया आमी सर्वेस्पराचे वार्ता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वाचुया वैशामी करून पावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा सोकालीन आमी तुका वाखाणूंक पावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम दिसाक तुज्या मोहिनीची किर्ती आमी वाखाणली व्हडल्या दोगांयच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासनाची बळी तोच तूं दुलो देव अपराधी मेळटलो सासणाचे पाप काडटलो आपूण मरण ताणें आपले मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीव जावन नवें जिवीत आमकां दिलें देखून पासकाच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सोगीच्या सोर दोलबार निरोतरीन गायता तुजी मुखार बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून हे देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सगळे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगो आपलेच खोशेन खोस मोग सोसणेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका तीन वाचून तो मोडलो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुवेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर तुमची तेच कोणी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली तुका नवें दिन वाचलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हणलें तुमी सुवेस घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रगताची कास नव्या आनी सासणी करोडाचे हे रगत पातकाचे बोक्षणे मेळच्याक तुमचे पासो आनी सुमेश मनशा पासो ते वारोवतले हे म्हज्या उगडाजाक करा
बाबाटेचो गुड कोटकोटुया बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवीत करण्याचो आमी भक्ती म्हणून उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोनेची काज तुका समर्पिता तुजे मुखार यो आनी तुजी सेवा कर आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रहस्य मेळाव्या समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी खालती म्हणून मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेली तुजे पवित्र सुमीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बाबा ऑस्वल्ड आमचे गवळी बाबा आनी सगळे यात्रिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीव कोणाचो भरोसो धरून मेल्यार ते आमचे भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजी इश्टा बोलीन मेल्यार समजता तुजे परजोरीत मुखामोर पडूंक फाव कर आम्हा समजताची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां बाय दिवसा खातीर भाग्यवंत दूत आनी सोबकांनी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वाडोवंदी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावन आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सौपुत्राच्या बाबा सोय वंडोर एगोपून तुका सासणाच्या सासणात आमच्या सोडीच्या आज्ञा मनात धरून ताणें शिकलेले प्रार्थना घेऊन दीर्घ म्हणया आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मातशें जावं तशें आमची मतां बस आनी आमकां कायले देव नाका पूण बरें वायटांतल्यान आमकां निवार सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दया करून त्या जिवितां संस्कार आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणें आमी भरोसा नोकरेकता तर आमकां तुजे उदार ताकदीन सोडपाकांतली सुटोय आनी सोड आकांतली वाठाय कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजे सगळ्यांच्या आसना सगळे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या गोड मुतां पडले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पाखांचे न्हय पूण तुजे पवित्र बाबाचे दीस घाल आनी तुजे खुशी पडोवणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटाक सांबाळ तो जी येताय आनी रान चलयताय सासणाच्या सासणात सगळ्याची शांती सोदा घाल तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाची शेळये संसाराचे पाप कटकले आमची काबूल कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप कटकले आमची काबूल कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप कटकले आमकां शांती दी ही जेजूची शेळ ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीचे जेवणाक आपल्यान ती सुभागी सुम्या किरमचे म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली
दुर्बळ्या बिडारा येसू तू ये येसू तू ये राबोगे दुर्बळ्या बिडारा तुझ्या दुनिया पत्रदान तुका सेवका शेता जेवणान तुझ्या सोमिया मुझे जीवित नंदन कर तू मुझे जीवित नंदन कर येसू ये तू माझ्या काळजा राबोगे दुर्बळ्या बिडारा येसू ये तू माझ्या राबोगे दुर्बळ्या बिडारा येसू तू ये राबोगे दुर्बळ्या बिडारा येसू तू ये राबोगे दुर्बळ्या बिडारा ऐकूया. सर्वेस्परान आमच्या प्रितीच्या बाबा पास्काच्या गुटावरवीं तुवें आमकां नवे केले ही नवी जीण बोलावेन राख सांबाळ आनी वाडय आनी जेजू बरोबर मोहिमेभूत पुरो जीवनाच्या प्रवासान सासणाचें सूख भोगूंक आमकां पावय हे आमी मागता जेजू तुझ्या पुता जेजूचे नावी सवेस्पर तुमचे सवे आसूं सोड बेदार देव बाप खूब आनी बहुत रात तुमकां आशिर्वाद घालूं वचून न्याय पुनर्जीव जीवन जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटात मोगाच्यानो आमच्या याजका तर्फेन आनी कोंकणी लोकां तर्फेन तुमकां सर्वांक संतोश भरीत पास्कांचें फेस्त मागता. जिवन क्रिस्ताची शांती तुमचे सवे आनी तुमच्या कुटुंबा सवे आसूं. आज क्रिस्ताचें बलिदान भेटयले याजक जावन आसात फादर लिओ लोबो. ते आमच्याच फिरगजेंत सहाय्यक जावन वावरतात. तांकां हांव तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन काळजांत थावन देव बरें करूं म्हणटा आनी उपकाराक दिता. देव बरें करूं फादर.
दैरबोळ घेवच्याक बरो वई जावन ये करोना ह्या पिडेक धांवडावंक दातार जावन ये तुका वेळी तुका पोसून आवय जावन ये रस्त्यान मारान वैरान धांवूंक बापूय जावन ये म्हजे संगी रावोंक ये जेजू ये तुजे वेळी जियोंक गावचें ना म्हजे संगी रावोंक ये जेजू ये तुजे वेळी जियोंक गावचें ना हालेलुया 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 तुझ्या उतरान जिणी जियोंक शिक्षक जावन ये मागण्या वेळी आधार लाभोंक देवपुत्र जावन ये